भुरगे अदरवायज कशें आसता की एकाच वाड्यावयले भुरगे एकठांय येतात ते ल्हानपणा पासून एकमेकाक वळखता सो एक वेगळे जुळवणी आसता तांची हांगा पळयत जाल्यार तुमी एकमेकाक तशें वळखना अंटील अनलेस तुमी हांगा येवन बसले सो ते डिफिकल्ट जाता एकमेकाक समजपाक डिफिकल्ट जायना सर कित्याक सगळे भुरगे म्हटल्यार आतां मोर दॅन 2 वर्सां जालीं सगळ्यांक सो एकामेकाक सगळे फकाणां मारता एकामेकाची सो आमची ती बॉन्डिंग आसा बॉन्डिंग जालो आसा हय सगळ्या भितर आनी आमच्या वाड्या वयले म्हटल्यार ते बाकीचे चडशे सिनियर आसले खूब सो ते सोडून गेले सो आमकां यूथ आनीक जाय पडटाले सो चवथी पयलींच मेळटा तुमी हांगा हय आमी एक मे एंडी म्हटल्यार प्रॅक्टीस स्टार्ट करता जुनाच्या ह्याच देवळांनी हय हांगाच करता मे एंडिंगच्यान स्टार्ट करता आनी डिसेंबर म्हणसर उरता आरती हय डिसेंबर मेरेन कॉम्पिटिशन हें करता सगळ्या कॉम्पिटिशनांनी वता तुमी हय ऑलमोस्ट सगळ्या काणकोण केप्यां सगळ्याक वयता सगळे कडेन फूल गोवा मूळ गांवचें नांव गाजयता तुमी थंय थंय चल पळय तो म्हत्वाचो आसता जसो हो म्हत्वाचो तो जो शामेळ वाजोवपी तो म्हत्वाचो आसता आनी थंय थंयच्यान हांसत आसता सांग तुज्या बद्दल सांग पळोवया सो म्हाजें नांव कौशीक गांवस हांव बिचोलचो बिचोलचो सो 10 वर्सां जालीं म्हाका शामेळ वाजयता अरे ओके सो पूण हेजे बरोबरूच आशिल्लो तूं ना पयलीं मेन म्हणजे ल्हान आसतना असो वाड्यार वाजयतालो बट जेन्ना ग्रूप फॉर्म जालो पळय तेन्ना आमच्या भितर एक रोहीत परब म्हणून आहा सो असोच हाय सेकंड्रीक वाजयतालो तेन्ना तेणीन म्हाका नोटीस केलो की बाबा अमको अमको भुरगो आहा तेणीन हांकां येवन सांगलें म्हणजे ग्रुपाक मोरेश्वर आमच्या सो एक तेन्ना शामेळ वादक नासलो हेंच्या कडेन सो तेणीन ग्रुपाक सांगलें की बाबा असो असो एक भुरगो आहा तो वाजयता सो तेन्नाच्यान मागीर हांगा येयलो तेणीन आनी मागीर तेणीन तेच्या थ्रू गायडन्सान शामेळ वाजोवपाक शिकलो अशें थ्रू प्रोफेशनल डायरेक्ट तुका बॅकअप कोण ना दिसता म्हाका ना म्हाका बॅकअप असो कोण नासलो हांकां प्रत्येकाक बॅकअप आसा एक ते गायकाक ना आनी तुका ना बॅकअप म्हणजे सोहम एक आहा आमचो एसिस्टंट शामेळ वाजव शामेळ वाजव अंदूच आयला तेका तेका ट्रेनींग ना तो सद्या ट्रेनींग ना सद्या तो बॅकअप तुजो तूं ताजो मास्तर जालो शामेळ तुम्ही पळयतात GNH